Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. गृहमंत्री अमित शहाची दिवचल आणि साखळे जाहीर सभा. मया घराघरांनी प्रचार. बीजेपीची दिवचल तालुक्यात स्टार कॅम्पेन. वेचणूक खंय दोनूच पक्षा भितर. राहुल गांधीची काँग्रेस आणि मोदीची बीजेपी. दिवचल मिटिंगेत मुख्यमंत्र्यान सुदीन ढवळीकाराक तासलो. दिवचलकारांनी खंय भिवपाची गरज ना. अरे बॅगा मेळटा म्हणून कितेंय करू नाकात. माझे सरळ म्हणणे आसा. माझो सुदीन ढवळीकाराक प्रश्न आसा. अरे ह्या राज्याच्या विकासात सांगता हे जाल्यार हांवें केला, ते जाल्यार तुवें केला. अरे तुझ्या कार्यकाळात तुवें कितें केला ते सांगचें. सातत्यात म्हाका दिसता तूं येन तेन घेते प्रत्येक सरकारा बरोबर मंत्री आसतलो. ह्या राज्याच्या विकासात तुझे कॉन्ट्रिब्युशन कितें आहा तें सांगचें. लोकांक फटोवपाची गरज ना. लोक शाणे आसात. दिवचल शहराचो विकास ही माझी जबाबदारी आसा. दिवचल तालुका हो माझो तालुका आसा. कदाचित थोड्या प्रमाणात विकास फाटी उरला आसतलो. कोविडाच्या ह्या कार्यकाळात आमचे काही प्रकल्प फाटी उरले आसतले. बट दिवचलकारांनी भिवपाची गरज ना. डॉक्टर प्रमोद सावंत आसा की तुमका प्रत्येक प्रकल्प जो आसा हो पुराय करपाची जबाबदारी माझी आसा. मेरे हिसाब से दो ही विकल्प. एक और कांग्रेस पार्टी है जो राहुल गांधी के नेतृत्व में चलती है और दूसरी ओर भारतीय जनता पार्टी है जो हमारे पंतप्रधान नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में चलती है. मित्रों, ये दोनों के बीच में गोवा की जनता को ये तय करना है कि किस पार्टी को 5 साल तक का मैंडेट देना है. और गोवा ने दोनों शासन देखे. कांग्रेस का शासन अस्थिरता का और अराजकता का शासन रहा और भारतीय जनता पार्टी का शासन स्थिरता और विकास का शासन. संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंगाची फोंड्या वास्को जाहीर सभा. वेचणुकेचो प्रचार फायनल स्टेजीत पावला असताना बीजेपीची स्टार कॅम्पेनिंग. घडोवंक जाय काय विकास उरला आसतलो. विकास ही पूर्ण विकास केन्नाच जायना. ती चालू प्रक्रिया. पण तो जे गोंया खातीर जाता ते केंद्र सरकार भक्कम आमच्या फाटल्यान आसा. आणि गोंयची जनता आज जे सगळ्या कडल्यान रिस्पॉन्स मेळटा त्या रिस्पॉन्सांच्यान आमी सांगू शकतात. आमी म्हणटाले 22+ हे जे कितें आसा ते स्वताची मेजॉरिटी मेळोवन आमी भारतीय जनता पक्ष सरकाराक घडटले. लेकिन मैं कहना चाहूंगा, पार्टी देखिए, कौन पार्टी देश का भला कर सकती है. और बहनों भाइयों, यदि त्रिवेणी पवित्र होगी तो त्रिवेणी से निकलने वाली गंगा में चाहे कितने भी गंदे नाले आकर मिल जाएं, गंगा कभी अपवित्र नहीं हो सकती. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट.